इवनिंग फ्रेंड्स. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली म्हणून. तर से आज हा ट्यूजडे इवनिंग आणि आज न्ही हांवें म्हाजो ब्लॉग सकाळी स्टार्ट करूंक ना गायज. कित्याक जाणा सदां कितें दाखोवनी सकाळचे तेच रुटीन आसता आमचे. तेच चाव करपाचे, पात्रांव थिंगा चाव कोत्ता आनी हांव हिंगा थिंगा हे घाईन नाचीत रावता आनी जेवण कोत्ता. जेवण करपाचें आसल्यार नाजाल्यार दुसरे कितें कामान बिजी आसता न्ही आनी मागीर तेच कामाक वयपाचें. देखून न्ही हांवें चिंतलें आज दाखयचें ना म्हणून सकाळचे रुटीन आज सांजचे स्टार्ट कोत्ता म्हणून आनी वोच व्लॉग न्ही हांव फाल्यां कंटिन्यू कोत्तलें म्हणून. ओके. तर से आतां न्ही हांव कामासान येवन थोडो टायम जालो आनी कामासान येवन न्ही हांवें तुमकां सांगलेलेंच गेले फाटी की हांव हें कोत्तलें म्हणून खिमो आहाचे फ्रिजीन तेजी कटलेट कोत्तले म्हणून. तर तो खिमो न्ही आतां हांवें हे शिजूंक घायला म्हणल्यार हे ऑनियन, टोमॅटोज, ग्रीन चिलीज, जिंजर, गार्लीक हेचे स्लीट करून आनी थोडेशे कोरिएंडर लिव्स आनी सॉल्ट घालून न्ही बरो शिजूंक लागला तो. आनी आतां लास्ट स्टेजीर हा आनी मातशें शिजयतलें आनी मागीर ताका थंड करून मातशें अशें मिक्सरान ग्रायंड करून मागीर तेजो बरें कटलेट करपाची. ओके. तर तुमकां ही दाखयतलें हांव. तर चला करुया बाराबर म्हणटा. पूण तेज्यान पयलीं न्ही हांव तुमकां आजचो वेदर दाखोवंक सोदता. से गायज आजचो वेदर फूल सनी जाणा आनी हांव न्ही कामाक गेलें तेन्ना कोट घालून गेलेलें आनी येता आसतना न्ही एशी गरम जातालें कित्याक की कोट हांवें हातीन दवरूंक ना अशेंच घालून येयलें न्ही. तर बरेंच गरम जातालें जाणा. तर ते आतां बरें कडक वता आमच्या गार्डनानूय. मातशें ह्या सायडीक आतां सावळी येयला पूण त्या सायडीक न्ही अजून वता. तर आनी हिंगा आमची प्लांट आहाय. तर आतां मातशें रावन न्ही हांव तेमकां उदीकूय घालतलें. तर आनी कोणें सांगलें म्हाका तेका न्ही व्हडले प्लांट्स हाड म्हणल्यार व्हडले पॉट हाड म्हणून. तर न्ही हांव वेरी सून हाडपाचें आहा गायज. आनी म्हाजेय मतीन आसलेलें की ते पॉट आहायचे ते धाकटे आहाय तितून सारके वाडची नाय तेमी न्ही तेका व्हडले पॉट जाय. तर बेगीनूच हाडया. ओके. तर चलय आतां न्ही भितर वयता आनी कोत्ता म्हाजी कटलेटाची तयारी. आनी थिंगा भायर चोवन कितें चिंतूंक लागलेलो. कितें चिंतालो? हा हय कॉफी केली. ते कॉफी केली गायज ताणें. हा आतां कॉफी पिवपाची आनी कॉफी पिता न्ही आमचे कटलेट ह्यो करपाचे. तर तुमकां दाखयता ते आमचो खिमो खंयचे स्टेजीर आहा तो. तेजें न्ही मातशें हांवें उदीक सुकूंक दवरलेलें कित्याक तो हें जाला कूक जाला मागीर तेजें धांकण उगडून न्ही हांवें मातशें अशें ओपनूच दवरलेलें तेका. मातशें हे पेटया म्हणटा काडो कसो आहा. तर न्ही आतां हेजो मातसो न्ही उदीक सुकूंक दवरलेलें. तो म्हाका दिसता तेजें उदीक न्ही सुकूंक येयलें आनी 1 मिनीट आनी मागीर हेका काडटा आनी मातशें फटाफट न्ही थंड करूंक घालता गायज. आमचें ब्रेड न्ही भिजूंक लागला ते कटलेटाक बायंडिंगाक जाय पडटा न्ही म्हणून. तर हे घालतले आनी एगूय घालतले फॉर गूड बायंडिंग. गुड इवनिंग बिडींग म्हणलें तुवें म्हणूंक ना. गुड इवनिंग म्हण बेगीन गुड इवनिंग फ्रेंड्स. कशें आहात तुमी? हांव सगळीं बरी आहे. वय तेका न्ही मातशें थंडी जाला गायज. मातशें ते नाक बीक न्ही मातशें हें जाला रनी नोज बिणी हें जाला आनी तेका न्ही सायनसाचो प्रॉब्लेम आहा. तो तेका एवरी नाव एंड देन न्ही तें जायत रावता. आनी हांवें थोडेशें न्ही विनेगरूय घायलेली आनी मागीर परतून आनी थोडेशें घालतले टेस्ट करून चयतले आनी मागीर आनी थोडेशें घालतले हें कोत्ता आसतना मिक्स कोत्ता आसतना. आनी थिंगाच हे विनेगर दवरला तो सोरो ना तो विनेगर आसा हे आमचे विनेगर. बेगीन सूक रे. हांव कटलेट घालता फ्राय करूंक आनी मातशें भायर वचून बसता गायज तुमचे बरोबर. ओके. आनी गरमी आसल्यार न्ही तरी आमकां मातशें बरें कित्याक जाणा हिंगासल्यान थंड वारें येता ते की आमचे सामकार न्ही हे बरीं झाडां आहायचे लायनीन न्ही बरीं व्हडली झाडां आहाय. तर थिंगासल्यान न्ही बरें फ्रेश एअर येता गायज. बरें ऑक्सिजन फ्रेश ऑक्सिजन घेवपाचें तशें तें. आनी हे कोणें विचारलेलें आज हांव कमेंट वाचतालें न्ही कामाक कडेन. तर चयलेलें कोणें विचारलेलें की हे घर तुमचें ओन आहा कितें. तर वय हांवें पयलीं सांगलेलें पूण आतां न्यू येयलें न्ही तेमकां खबर ना. तर हे घर न्ही आमचें ओन आहा आनी आमी हिंगा जस्ट रिसेंटली मूव जालाय लायक मार्चान मूव ना फेब्रुवारीन मूव जालाय माझं आनी फेब्रुवारीन मूव जाला आनी म्हाजो व्लॉग हांवें स्टार्ट केला मार्चान. ओके. तर आमच्या पलाचो बर्थडे आसलेलो न्ही त्या दिसूच आमी हे घराचें हें केलेलें म्हणल्यार कितें म्हणटाय तें हावज वॉर्मिंग ब्लेसिंग या हावज ब्लेसिंग केलेलें. आनी या आनी कितें तें सालमन कोणें चल्ला ते कितल्यांचे हे
आठटाय आमी सालमन म्हाका इतले उगडाच नायशे रफली कितल्यांचे आमी हाडटाय नॉर्मली सालमन 17 पाउंड किलो वयचेच न्ही 70 to 20 वयर सकयल जायत रावता घेता तशें आहा ते तर 17 to 20 पाउंड अशें केन्ना केन्ना वयरूय जाता न्ही व्हडले सालमन गेल्यार वय वेटा प्रमाणे आहा ते तर 17 पाउंड किलो तुळसे हे जालें जाल्यार ओके आतां हेजें न्ही उदीक बरें सुकलां चें तर आतां काडटा हांव बेगीन चे फ्रेंड्स हांवें न्ही हिंगा धाकटो असो पोर्टेबल फॅन आहा न्ही आमचे कडेन तो लायला कित्याक जाणा तो खिमो मातशें बेगीन थंड जावंक न्ही म्हणटा कित्याक की आज गरमी आहा न्ही मागीर वो चड उगोत लायतलो थंड जावंक म्हणून फटाफट कोन्न दी म्हणटा आनी फटाफट कोन्न म्हाजे कटलेट रेडी कोन्न मागीर म्हाका सुसेगाद बसूंक जाय म्हाका आख्खो टायम हिंगा कटलेट्सांचे फाटल्यान लागूंक नाका न्ही म्हणून तो फटाफट जातले आतां एका हालेत बसता हांव आनी हे वारेन न्ही बेगीन बेगीन जातले तर ते गायज किमो न्ही हांवें काडले उपरांत थंड केलो आनी थंड करून न्ही मातसो असो क्रोस असो ताका ग्रायंड करून घेयला मिक्सरान आनी तेजे उपरांत घायला आनी थोडें मीठ टेस्टाचे हिसपान आनी थोडेशें पेपर पावडर आनी थोडेशें विनेगर आतां म्हाका हितून एग आनी ब्रेड घालूंक जाय वो ब्रेड हांवें भिजोवन दवरला जे तो फॉर बायंडींग ओके पयलीं एकानी मातशें बरें मिक्स करून घेता कितें घायला तें ओस्तांक आतां हितून एक एगूय फोडून घायला हांवें आनी हितून आतां घालतले ब्रेड लास्टाक ते आतां न्ही एक एक कोण हांव घालून सोडटा फटाफट ओके आनी म्हाका खबर ना कशी जातली हांवें जायते दिसान केला आनी हांव न्ही कटलेट बिटलेटांनी न्ही एक्सपर्टूय ना गाय पयलीं सान हांव बेश्टें अशें केन्ना केन्ना देखून हांव चुकून करता चड बेगीन कोन्नाय ते म्हाजी कटलेट फेल जाली ताका न्ही सारकें बायंडींग पडूंक ना कोण जाणा म्हाका खबर ना कितें उणें पडलें तितून हांवें एगूय घायलेलें आनी हांवें हे ब्रेडूय भिजोवन घायलेलो पूण न्ही ती सगळी पिसोडली हांवें पॅनान घायले ते थोड्या टायमान न्ही आख्खे हे जालें ते स्प्रेड अशें जालें तो देखून हांवें तुमकां दाखोवंक ना आनी आतां हांव चिंता दाखोवंक ना ते पॅनान अशेंच पडलेले आहा तर चल दाखयता कांय जायना हांव बी तो ह्युमन बिनूच आहा न्ही आनी म्हाजेशी बी मिस्टेक जावंक जाता आनी बरें जाल्यार हांव तुमकां दाखयता आसलेलें न्ही तशेंच वायट जाल्यारूय दाखयतलें ओके चें कितें जालां चें म्हाजी कटलेटाची हालत गायज सगळी पिसोडली तर हांवें कितें केलें जाणा आतां म्हाजो मुडूच ऑफ जालो तो हांवें न्ही आतां उरलेलो खिमो आहाचे तो काडून सारकें डायरेक्ट न्ही फ्रिजीन दवरलो म्हणल्यार फाल्यां सकाळीं मुसोर न्ही तो मातसो वो जातलो खिमो मातसो घट जातलो न्ही सकाळीं न्ही तेजे बरें कटलेट करूंक जाता तर तेजे चिंतून हांवें ताका फ्रिजीन दवरला आतां खबर ना कितें जातलें फाल्यां सकाळीं तर अशें जालें म्हाजें बराबर जाणा आनी हांवें चिंतलेलें बरें कटलेट फ्राय करूंक घालतले आनी भायर बसतले तुमच्या बरोबर खबरो मारतले म्हणून पण आतां मुळूच मातसो न्ही हे जाला असो गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली तर कशी हाय तुम्ही आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून तर से आज हा वेनेसडे मॉर्निंग आनी काल न्ही हांवें म्हाजो ब्लॉग थिंगाच एंड केलो गायज कित्याक मातशें मूड ऑफ जालें न्ही मागीर कांय करपाचेंय मन करूंक ना अशें तर हांवें चिंतलें फाल्यां सकाळीं न्ही म्हणल्यार आज सकाळीं न्ही हांव पोत्तून ती कटलेट ट्राय करतलें आनी करता आसतना तुमकां दाखयतलें म्हणून ट्राय केल्यारूच जाता न्ही कितें ही गोश्ट केन्नाय गिव अप करची न्हू रायट तर आतां हांव न्ही सेकंड ट्राय मारता ओके तर से हांवें न्ही हिंगा थोडी कटलेट्स रेडी करून दवरलाय आनी तेलूय हिंगा गरम जालां आमचें तर आतां घालया एक एक करून फटाफट रावनी हिंगा एज ऑलवेज आपली हे चाव करूंक बिजी हा स्टीफन स्पेशल चाव ते जायते दिसासान दाखोवंक ना न्ही हांवें स्टीफन स्पेशल चाव जावंक लागला हिंगा आनी म्हाजी स्पेशल कटलेट जावंक लागला हिंगा आफ्टर अ फेलियर मिस्टर स्टीफन आपलो न्ही बिजी आहा हिंगा कितें स्पायसीस सोदूंक लागला चायन घालूंक ते हे ग्रीन कार्डमम सोदता ओके मॉर्निंग फ्रेंड्स कशी आहे तुम्ही आय होप तुम्ही सगळी बरी आहे अच्छा आता चा करू लागला आणि इलायची सुद्धा वय स्पेशल चाय स्पेशल स्पायसीस सोदूंक लागला तो पात्रांव तर आतां न्ही म्हाजी कटलेट जाली तशें हांव वयतलें कामांक आनी तर आजचो व्हिडिओ न्ही हांव हिंगाच एंड कोत्ता कित्याक जाणा हांवें काल रातीसान म्हणल्यार सांजसान स्टार्ट केला न्ही तर आतां एंड कोत्ता ह्या फाटी हांवें कितें केलां जाणा उलटें केलां ऑलवेज हांव कितें कोत्ता सकाळीं स्टार्ट कोत्ता आनी सांजचे वा रातचे एंड कोत्ता ह्या फाटी हांवें सांजचे स्टार्ट केला आनी आतां सकाळीं एंड करून सोडटा आज न्ही कितें तरी हा स्पेशल न्ही रे वय तर तो तुमकां दुसरे व्हिडिओ
व्हिडिओन काडटले ओके. तर आजचो व्हिडिओ न्ही म्हाजो बरो लागला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायबूय कराय ओके. आनी म्हाजे ते हे कटलेट मातशे फेल जालेली न्ही, तर कित्याक लागून जाला कोणाक खबर आसल्यार म्हाका म्हाजे टिप्स दियाय ओके. आनी तर चला एक परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन. टिल देन टेक केअर अँड बाय. आनी से गायज तुमकां दाखोवंक सोदता म्हाजी कटलेट न्ही बरी जाला ह्या फाटी ओके बाय गॉड्स ग्रेस.